म्हाका अधिकार घेवन कितें करचें आसा, पयशे घेवन कितें करचें आसा, स्थानमान घेवन कितें करचें आसा. जर एक वेळी हें खंयचें ना जाल्यार वेड ना. जर प्रीत उरलेली तो मनीस आनंदान उरतो, तो मनीस संतोशान उरतो. हें सत्य आमी कळून घेवंक जिवना भितर. आज प्रत्येक मनशाले मन आसले बैके म्हाका प्रीती मेळका म्हणून, म्हाका सहजानुची सगळ्या लोकांनी प्रेम करता म्हणची बैके प्रत्येक मनशाच्या मना भितर आसा. जाल्यार ते कितें प्रेम आसा ते प्रेम प्रीती कितें मेळका म्हणून प्रयत्न करता आसा. ते प्रीती खंय आजी शारीरिक मट्टा भितर मात्र राबला बी ना, आंतरीक मट्टा आयलाले दुरंत विशय हुये. आज आमी प्रीती प्रेम म्हणटाची आमगे प्रीती प्रेम खंय पसून उरता. एक व्यावहारिक स्थिती भितर उरता नाजे शारीरिक स्थिती भितर उरता. प्रीती प्रेम मानसिक स्थितीर कोणा तरी प्रीती करता आमी खंय की क्वचित तें आमगेर मानसिक स्थिती भितर आमी प्रेम करची याद उरता तुमकां. शारीरिक प्रेम हें प्रीती न्ही प्रेम न्ही, हेका काम म्हणटा आमी. शारीरिक प्रेम कितें आसा हें प्रेम न्ही, हें काम. प्रेम वेगळेची. प्रेम शरीर विचारता ना केन्नाची, काम शरीर विचारता. प्रेम केन्नाची तूं म्हाका कितें करता म्हणून विचारतना. प्रेम केन्ना हांव तुका कितें दिवो म्हणून विचारता. काम तूं म्हाका कशें उपयोग पडटा म्हणून विचार करता उरता केन्नाची. अशें न्हू, प्रेमाक कामाक मस्त व्यत्यास आसा. जाल्यार दुरंत म्हळ्यार कितें आमगे जिवना भितर गुंतता तुमकां. आमकां प्रेम म्हळ्यार कितें म्हण गुंतना, काम म्हळ्यार कितें म्हण गुंतना. कामाचें प्रेम म्हणून आमी जिवन करता आसाची हें दुरंत विशय जावन आसा. आज अनेक कितले हत्ये, अनेक कितले मानसीक व्याधी, अनेक कितले घरा भितर द्वंद्व कलह कितें जाता आसा. कामाक प्रेम म्हण नांव दिवन आमी जिवन कितें करता आसाची तुमचो निमित्त कलह जाता आसो. जाल्यार काम प्रेम न्ही वो. काम जावं नाका म्हणटना कामाची एक परिधी आसा, ताची एक स्थिती आसा, गती आसा. जाल्यार तेचें सर्वस्व न्ही. तुमचो निमित्त जावं कितें का बाय प्रोडक्ट आमकां कितें मेळका. प्रेम मेळका जिवना भितर, आनंद मेळका जिवना भितर, संतोष मेळका जिवना भितर. जाल्यार आज कालचें शिक्षण, मुवी, धारावाही हें उठूची आमकां कामाक तर प्रेरण करता विना प्रेमाक तर प्रेरण करतना वो. अशें हांव न्हू आमी तुमकां सांगचे इश्ट करता आसाची काम वेगळें प्रेम वेगळें. खंय प्रेम आसा थंय शांती समाधान आसा, खंय काम आसा थंय दबाव आसा, आतुरते आसा. अशें हांव न्हू आमी जिवना भितर प्रेमाक आतां जिवन करता. मागील गुरू केन्ना म्हणटा उरता आशिल्लीची एक सत्य रामा जिवना भितर जालें तसलें सत्य. राम आनी रावणा मारकाच भितर राम देव जावंक गेलो ना खंय. राम आनी रावणा मारचे भितर देव जावंक गेलो ना खंय. तो तेगेली बायलेक प्रजा लोकांक आतां केन्ना सोळ की तेन्ना तो देव जावंक गेलो खंय. म्हळ्यार सगळे लोकां प्रेत करता म्हण जालो ना तो. सगळे लोक आपले म्हणटाक गेले म्हण जालो ना ताणें. एकले बेजार देवचें ना म्हणटा चिंतन कशें आसा म्हण जालें तेन्ना तो देव म्हण जालो खंय. पळया बायले बरोबर प्रेम संबंद आशिल्ले तेगेले, काम संबंद आशिल्ले. जाल्यार काम संबंद सोड सगळे लोक मागेले म्हण केन्ना तो जिवन करूं गेलो तेन्ना तो राम श्री रामचंद्र जालो, मर्यादा पुरुषोत्तम जालो, भगवान श्री राम म्हण म्हणसून घेतला म्हण जालो आसलेली प्रेम म्हाका कितलें स्थान आसा की पळया. अशा न्हू आमी प्रेम करचें शिकता. प्रेम म्हळ्यार कितें, तुवें बरें जावंक उरता, तुवें संतोशान उरता म्हणचे भाव. तुवें म्हणचे एकूच शब्द सांगतना हांव तुमी ओट्टू लोकांनीच ओट्टू लोकांनी बरें जावं उरता, ओट्टू लोकांनी संतोशान उरता, ओट्टू लोकांनी आनंदान उरता म्हणजे चिंतन कितें आसा हेका प्रेम म्हणटाची, हेका आमी प्रिती म्हणटाची. हेची चिंतन आमगे भालगड लोकांक कळलें. ताका तिणें कळलें प्रार्थना कितें लोकाः समस्ताः सुखिनो भवन्तु न्हय. जाल्यार म्हाका हें प्रेम तरी ना अशें उदेरी हांव जगात सगळें बरें जावं म्हणून विचार करता ना. मागीर बायले बरें जालें पुरो, मागीर घोवा बरें जालें पुरो, मागीर चेडा बरें जालें पुरो. इतलें संकुचित उरता आमगे जिवना भितर. जाल्यार उदात्त जाता चिंतन आमी दवरून घेताची तेन्ना आमगे चिंतने भितर काम उरतना थंय प्रेम निर्माण जाता. खंय प्रेम येता की थंय परमात्मा येता म्हणजे सत्य आमी अर्थ करून घेवका. खंय प्रेम उरता की थंय विजय ऐश्वर्य आपोआपच येवन पडटाचें म्हणजे सत्य आमी कळून घेवका. अशें हांव न्हू आज अनेक घरा भितर कलह, अशांती, वैमनस्य जर आसम जालो आसतरी ताका कारण आमगे हृदया भितर कितें ना जी प्रेम ना जावंक गेला. आमी कामाक प्रेम म्हूण टाकून वेव्हार करता आसता तें चुकीचें आसा. काम वेगळें प्रेम वेगळें. अशें जावंक न्हू आमी प्रेम वाडोवन घेवचें, एक लक्षण वाडोवन घेवका.
प्रेम करचे स्वभाव वाढून घेवका आम्ही सगळोक बरें देवाची सगळोकची मागेल्याची म्हणजे चिंतन केन्ना वाडून घेता वताची तेन्ना ऑटोमॅटीक प्रेम जागृत येता वता केन्ना प्रेम जागृत येता वता तेन्ना भगवंत तें साक्षात्कार येता वता भगवंतालो आशिर्वाद आमकां मेळटा अशें हांव न्हू आमी जिवना भितरी प्रेम वाडून घेवचें तसलें एक चिंतन दवरून घेवचें अनिवार्यता आमकां सगळो लोकांक आसा अशें न्हू आमी तुमकां सांगचें कुची प्रेम वाडून घे जिवना भितरी तेगेली मागीर म्हाका कितें मेळटा म्हणनाका हांव तेगेले खातीर कितें करूं शकता म्हणचें हांव तेगे बद्दल कितें विचार करता म्हणचें हांव मागीर समाजा बद्दल कितें विचार करता म्हणचें हांव मागीर मनुकुला बद्दल कितें विचार करता म्हणचें हांव मागीर कुटुंबा बद्दल कसो विचार करता असं म्हणचें भाव हें प्रेम हें चिंतन हें प्रेम म्हणटा आमी तिणें बरें जावका तिणें बरें जावं उरका तिणें संतोशान उरका सुखान उरका हें कितें चिंतन आसा पळया हें प्रेम म्हणटा वो पयलींचे घरचे यजमानी तुमी पळयचे पुरो तिणें कसलो सूख घेतलो घरचे यजमानीनी जाल्यार ते एक यजमान